बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, मातेवाचो वांजेल अवस्वर 14 वोर्ड आमकां सांगता जेजू ल्हान भुरग्यांक उद्देशून म्हणटा, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात, कित्याक सर्गींचे राज तसल्यांचे सई. आमी ल्हान भुरगीं जावन सोम्या सरशी येवंक आशेता, कित्याक सोमी आमकां स्विकार करता, ताच्या आशिर्वादांनी देण्याने भरूंक आशेता. तर आमच्या सोम्याक ह्या बोपोय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. ल्हान भुरग्यां बरी सोम्या सरशी आमी येवया आनी गावया, नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपा लिपोनाच्या, नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A21 पान संको 30, पेज नंबर 30, हिम नंबर 21. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला, तेपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेता. उंड्या रुपार येव तूं आमचे संगी रावता, आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या जिणेचे सुख दुख सोम्या तुका सांगूंक आमी आयल्या. तुजे तोंड बुजवून आशेवन आमी तुजे समोर आयल्या. जेजू तूं आमकां मेळोवंक येताय, कृपे धेन्यांनी तूं आमकां भरूंक येताय, तुज्या आशिर्वादांनी आमकां सोलून व्हरूंक ह्या बोप सक्रामेंतांत तूं हजर जाताय. तुजें आमी आराधन करता, तुका आमी वखाणटा, तुका आमी वंदिता. जिणयेचे सुख दूख तुका सांगोंक आयल्या, तुजे तोंड बुजवून आशेवनांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये, तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सोम्या तुका आमी लागीं सरता, तुज्या मोगाची ती गोडसाण साकोवंक आमी आशेता.
तुझे संगी रावून सोम्या तुझ्या कृपेन आमी जियोंक आशेता तुझे दैवीक दर्शन घेवन आमचे जिवीत संतोष करूंक संपवून करूंक आमी आवडेता सोम्या तुझ्या पवित्र स्पर्शाने बरी भलायकी जोडून तुझ्या महिमे खातीर जियोंक आमी आशेता लागी सरताव सोम्या साताव तुझी गोडसा तुझे संगी रावून विसरताव जिने कोडसा संतोष जाताव आमी घेवन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र स्पर्शा नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनाशा नमो नमो सोडवोंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनाशा नमो नमो सोडवोंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सक्रामेंतांत आमकां राखच्या हालेलुया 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 बोपवी सक्रामेंतांत आमकां सदांच राखून रावच्या आमच्या मोगाळा सोम्या आमच्या सडवंधरा आमी तुका आराधन करताव आमी तुजी स्तुती गायताव तूं आमचो खरो देव आमचो सोमी आमचो मोगाळ इश्ट तुज्या तशेल्या इश्टा सांगाता रावचें आनी तुजो सांगात भोगसो आमचें एक वर्तें भाग म्हणून आमी वळखून घेताव सोम्या जेजू तूं अस्कत्याचो आधार एक सुऱ्यांक तूं सांगात रडतल्यांक तूं बुजवण आनी कश्टतल्यांक तूं सौकसा जावन आसाय सोम्या जेजू ह्या घडये तुजो तो वर्तो मोग आमी नियाळटाव तुज्या कृपेंत आमी सदांच जिवच्याक तुजो आदार आमी मागताव मोगाच्या भावानो भयणीनो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक जेजून हात दवरून मागणे करच्या खातीर जेजू सरशी हाडून आयलेली म्हणले विशांत पवित्र पुस्तक आमकां सांगता मत्तेवाचो एवांजेला 19:13 वळींत आनी त्या वेळार जेजूच्या शिसांनी तांकां बेश्टायलें जेजू लागीं भुरग्यांक आपूण हाडटना तांकां बेश्टायलें म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता पूण जेजून तांकां सांगलें ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशींक येवंक सोडा तांकां आडय नाकात कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचें सै अशें ताणें म्हळें मात्रणी ल्हान भुरग्यांचेर ताणें हात दवरलो तांकां आशिर्वाद दिलो मोगाच्या भावानो भयणीनो कित्याक जेजूच्या शिसांनी अशें केलें म्हळ्यार सवाल आमच्या मतीन येवंक पुरो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडून येता आसतना तांणी बेश्टायलें या आडायलें
कित्याक जेजूच्या त्या समाजेंत ल्हान भुरग्यांक स्थान मान गौरव मस्त उणो आसलो. भुरगीं म्हणटा आसतना एक वडाच्या मदेक अडकळ म्हणल्यार बरी असले कील चिंता पळय थंयसर आसले. त्या देखून जेजू थंयसर देवाच्या राजाचे बरी कोबार व्हडांक परगट करता आसतना मदें भुरग्यांक हाडल्या म्हणटा आसतना एक तराचे डिस्टर्बन्स म्हणलें चिंता पळय सिसांचें. जेजूक डिस्टर्ब करचें नाका म्हणल्यार त्या अर्थान जावंक पुरो तांणी आडवारलें आडयलें वा बेश्टायलें. पूण जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो सांगता ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. जेजू ल्हाना भुरग्यांक लागीं करता, तांचेर हात दवरता, तांकां आशिर्वादीत करता. कितें जालें मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर ल्हान भुरगीं जेजू सरशी आयलेल्या वेळार जेजून तांकां लागीं करतना खंडीत जावन त्या ल्हान भुरग्यांचें भें कितें आसलें तांच्या काळजांत तें पयस गेलें. जावंक पुरो सिसांनी बेश्टायतना ती भियेलीं पूण तें भें तांच्या काळजांतल्यान पयस गेलें जेजून तांकां लागीं करता आसतना. आनी जेजूचो तो सांगात तांणी अनुभव केलो. तांच्या काळजा मनांत एका तराची धादोसकाय भोगली. आनी जेजून तांकां आशिर्वाद दितना कितें जालें जावंक पुरो तांच्या मदें सबार भुरगीं पिडेस्त आसलीं या कितें तांकां बांदपास आसलें त्या पिडे शिडयतावन बांदपासतावन तांकां सुटका मेळ्ळी. देवाची कृपा तांचेर वाडली, ती सुटसुटायेन भरली. म्हज्या भाव भयणीनो आमच्या भुरग्यांक ल्हाना भुरग्यांक प्रत्येक जावन आमी जेजू सरशी हाडी जाय. आनी जेजू सरशी आमी आमच्या भुरग्यांक हाडटा आसतना म्हाका हेंच घडटा जें कितें जेजूच्या परगट जेन्या वेळार जेजून तांकां आपोवन आशिर्वाद दितना घडलें तेंच आमच्याय भुरग्यांक आमी जेजू सरशी हाडटा आसतना घडटा. सबार आवय बापूय मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर रितीरेक मंदिराक येवन आमकां सांगतात आमची भुरगीं सांगिल्लें आयकनात फादर. आमची भुरगीं मोबायलारच वेळ खर्चितात फादर. मोबायल लागस अडिक्ट जाल्यात फादर. शिकपाक तांचें ध्यान मस्त उणें जालां फादर. विविध तराच्या वायटाक आमचे भुरगे आज वळोवंक जाल्यात फादर म्हणून आमच्या भुरग्यां खातीर मागा म्हणून सांगतात. पूण त्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडून जेजूचे आशिर्वाद तांकां लाभच्याक ते कितेंच बेटा काडिनात. मोगाच्या भाव भयणीनो जर वडिलां जावन आमी आमच्या भुरग्यांक जेजू सरशी येवच्याक अवकाश करून दिना तर तांणी जेजूची आशिर्वादां कशीं जोडचीं. तांचें तें कितें अस्कत काय आसा उणेपण आसा ताचे तांणी सुटका कशी जोडची. तांच्या जिवितांत देवाचें योजन स्विकार करून तांणी मुखार वचूंक तांकां गरज असलें प्रेरण तांणी कशें जोडून घेवचें. धर्मकाच्या बाबतीनो आमी आमच्या भुरग्यां पासून आज मागाजे मात्र न्ही त्या भुरग्यांक फावो ती रितीन मार्गदर्शन जतन घेवच्या वडिलां पासून ती आज आमी मागा जाय. आज आमची सबार भुरगीं मोगाच्या वायटाक वळोवंक जावन आसात जाल्यार तांच्या जिवितांत ती अस्कत जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो तांकां गरज आसलें तें वातावरण सारक्या वाडावळीक आमी दिलांगी म्हणले सवाल आमकां विचारूंक जाय. जेजू सरशी तांकां हाडच्याक आमकां मेळलेले ते अवकाश आमी सारक्या रितीन गळशिलात गी म्हणल्यार सवाल आमी विचारूंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. हांवें थोडे फावटी विचारचें आसा काजर जोडांच्या रितीरे वेळार या फॅमिली रितीरे वेळार तुमच्या भुरग्यांक तुमी दोतोनीक धाडटात भोव बरें पूण दोतोनीची क्लास तांची जावन ती पाटी येता आसतना कितलीं जाणां तुमी तुमच्या भुरग्यांनी दोतोनीन कितें शिकल्यांत कितें ती समजल्यांत कितें तांकां समजूंक ना म्हणल्या विशयांत एक सवाल करून ताचे विशयांत विमर्शो करतात. आनी ते सवाल विचारतना खंय एक या दोन हात येतात. 100 जाण आसल्यार एक या दोन हात. पूण ते सवाल अनेक रितीन विचारतना
तुमची भुरगीं ट्युशनाक वतात या इस्कॉलाक वतात, इस्कॉलांतल्यान फाटीं येतना या ट्युशनाक फाटीं येतना आज तुमच्या मॅथ्स टिचरीन या सायन्स टिचरीन कितें सांगलां, कितें होमवर्क दिला म्हूण कितले जाणां विचारतात. ते दाळा 98% हात वयर येतात. म्हणजे आमच्या भुरग्यांक आमी सांगता की तांकां इस्कॉलाचें शिकप कितें आसा तें भोव गरजेचें, प्रमुख ताका तांणी ध्यान दी जाय, आद्यता दी जाय, पूण दोतोर न्हू गरजेची न्हय. हे आमच्या भुरग्यांच्या मोतीन आमी घालता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां एक जबाबदारी आसा. भुरग्यांनी आमच्या त्या जेजूच्या राजाच्या त्या माऊल्यांनी वाडा जाय आनी ह्या खातीर तांणी जाय जाल्ली ती तरबेती सारक्या रितीन जोडी जाय. ल्हानपणांत मोगाच्या भाव भयणीनो जी तरबेती तांकां मेळटा, जे फॉर्मेशन तांकां लाभता, ते उपरांत दिवंक जायना. आनी जर तर ते सारके लाभाना मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार तांच्या जिवितांत अनाहुतां घडटात. कितलेशे आवय बापूय मोगाच्या भाव भयणी आपल्या भुरग्यां खातीर येवन रडटात. आमची भुरगीं आज विविध वायटाक वळोवंक जाल्यात म्हूण सांगून तांची युवा प्रायर तांच्या पासून रडतात, दुखां घालयतात. आमच्या भुरग्यांतल्यान आमकां जाय आसलो तो मोग मेळना म्हूण दुखां घालतात. आमच्या भुरग्यांक आमच्या विशयान कांय पडूनच वचोना म्हणून ती रडतात. कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या दिसा मोगाचे जेजू ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशी येवंक सोडा म्हणटा आसतना आमकां एक हर एकल्यांक ती जबाबदारी दिता. आमी आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडच्या खातीर तो अवकाश करून दी जाय. तर आमी आज भुरग्यां पासून वडिलां पासून प्रत्येक जावन मागया. प्रत्येक जावन जी भुरगीं आपल्या कुटुंबांत आवय बापायचो तो मोग सारक्या रितीन अनुभव करूंक शकनात, प्रत्येक जावन जी भुरगीं विशीं तराच्या शोशणाक वायटाक उडोवंक जावन जेवन आसात, तसल्या पासून आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आमची जबाब, सोम्या तूं तांकां सांबाळय, सोम्या तूं तांकां सांबाळय. आवय बापायचो सांगात होगडायलेल्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. एकसुरी आनी निराधारी आशिल्ल्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. निराश्रितांच्या आश्रयांनी आसच्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. खाना जेवणाच्या तात्वारान कश्टातल्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. वडिलांचे वायट सवय वरवीं कश्टातल्या आनी मानसीक रितीन दोगदवनी भोगतल्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. मरेकार पिडेन वळवळतल्या भुरग्यांक सोम्या तांकां तूं सांबाळय. शिकाप जोडूंक कश्टातल्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. वायट सवयांक बली जाल्ल्या भुरग्यांक सोम्या तूं तांकां सांबाळय. मागीर आमी ह्या वेळार प्रत्येक जावन भुरग्यांचे सगळे वाडावळीक पूरक जावचे तसली कार्यक्रमां आमच्या फिरगजांनी हाती घेवच्याक तशेंच सरकारा मुखांतर इस्कॉला मुखांतर कितें सकड मार्गदर्शन दिवचें तसली कार्यक्रमां जाय ती मांडून हाडूंक ताच्या शिक्षकांक ह्या अधिकाऱ्यांक उजवाड मेळो दी म्हणून आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आमच्या कुटुंबांनी शांतीचे, समाधानाचे, मोगाचे आनी संतोषाचे वातावरण सदांच रुता जावच्याक आज सोम्याचो आदार आमी मागया. आमच्या वडिलांचो वावरू, त्याग, सॅक्रिफीस आनी बरें मोन भुरग्यांनी साकोवन तांचे थंय तांणी विधेयपण दाखोवच्याक आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आमच्या भुरग्यांनी माध्यमां तावन प्रत्येक जावन मोबायल, टीव्ही तावन वडिलांच्या मार्गदर्शना खाला वापरन आपले जिणेंत बरो फायदो जोडिशे आमच्या भुरग्यां पासून आज आमी मागया. आमच्या भुरग्यांनी भावार्थाच्या शिक्षणाक आनी नैतीक वाडावळीक सडीत गमान दिवच्याक तांकां उजवाड लाभाशें आज तांचे पासून मागया.
आमच्या भुरग्यांनी मागण्याचो अर्थ आनी महत्व जाणा जावन त्या मारिफात बापाक सोम्याक चड लागीं सरोंक साथ जायशें सोम्याचो आदार तांचे बसत मागया. आमची सर मागणी ते सवा आमच्या काजाच्या त्रेक सोम्या समोर दवरून सोम्याक आमी सांगया तुजें बाळ जेजू हांव तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुजें बाळ जेजू हांव तुजें बाळ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E31 पान संको 125 पेज नंबर 125 हिम नंबर A31 E31. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सोम्या जेजू तुवें म्हळें हांव वाट सत आनी जिवीत. म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. वय सोम्या सताची मोगाची उजवाडाची वाट सदांच तूं आमकां दाखयताय. मात्र न्ही त्या वाटेन आमी सदांच चलच्याक तुजो आधार आमकां दिताय. आज आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यां पासून आमी मागता आसतना सोम्या त्या सताच्या वाटेन आमकां चलय. कृपेचे जिणी आमी जिवनशाक आमकां बळवंत कर म्हूण सोम्या तुजे लागीं आमी परतून मागता. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. सगळो दीस सगळी रात कधी तुजो हात तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. आमी सोम्याचे बाळ जावन ताचे समोर आसाव आनी समोर आमकां सदांच ताच्या वेंगेन धरूंक आशेता. म्हजे सरशी ल्हान भुरग्यांक येवंक सोडा म्हणलो सोमी आमकां सडन सर लागीं आपयता. ल्हान भुरग्यां मोरी नितळ अंतस्करणान ताका ताच्या लागीं सरोंक तो आमकां उलो दिता. तर ह्या वेळार आमची ते सवा आमचे गरजो सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सोम्यान आमकां केल्या सर बऱ्यापणाचो उडास कडून ताका आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यां पासत आज सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया. आज जल्मा दिवसाच्या करच्या सर भाव भयणी पासत आमी प्रत्येक सावन सोम्याक अर्गां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवसाच्या करता शेरीन कुटिन्ना वामंजूर प्रस्तुत बर्लिन जर्मनी. गॉडफ्री रवी अल्बुकर्क, एमिल्डा सल्डाना मिलाग्रेस मैंगलूरू, शर्मिला मथायस
दुबई ह्या आमच्या भाव भयणीक तांच्या जल्म दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज मागता सबार नंगसर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांच्या जिवितांत देवान वतलेल्या सर कृपे देण्या पासत आज अर्गां दिता रॉड्रिक्स कुटुंब देवान वतलेल्या सर बरेपणा पासत मीरा फातिमा केंटाच्या जिवितांत तशेंच अर्गां दिता लोलिटा सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत प्रत्येक जाण बरी भलायके पासत शिरवांतावन अर्गां दिता प्रकाश आनी सविता कोर्दा भगिनी त्रिंदादीक अर्गां पाठयता अमनशिया आनी आशली सर बरेपणा पासत अर्गां दिता प्रिमा ज्योती बेन्नीस तशेंच अनिल मरिठा अर्गां पाठयता भगिनी जुडा मुखांत म्हणल्यार सर बरेपणा पासत जेरोम सल्डाना आनी कुटुंब तशेंच काजरी जिविताचे देणे लाभलेल्या पासत अर्गां दिता ऑरन आनी रुहिका तांच्या काजऱ्याच्या संदर्भार न्यू जर्सी USA अर्गां दितात स्टेल्ला नाझरेत शिताडी तावन कुटुंबांत उतरल्या सर बरेपणा पासत तांचे सवे आमी सोम्याक अर्गां पाठोवया आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून तसो उपकार आमी बावडुया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमचे ते सभा आनी गरजो कितें आसात ते उडास करून सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आज आमकां सभाज रंगसर मागोवंक सांगला तांच्या विविध ते सभा पासत बऱ्या भलायके पासत दुबाय तावन मागणे जाता पेन्नी डिसोजा तशेंच तोंडाच्या आल्सरे तावन सुटका मारच्या पासत मागणे जाता आपल्या पुता खातीर कार्मिन फुटाडो तशेंच बिजनेस आरंभ केल्ले आसा तें बऱ्या रितीन मुखार वचोंक आज मागणे जाता लुसी डेसा कोडिकल तावन कुटुंबाते सभा पासत मागोवंक सांगला शायनी डिक्रुजू बऱ्या भलायके पासत आज मागणे जाता जोहान लूक तशेंच कॅन्सर पिडेतावन आपल्या आवयक सुटका मेळच्या पासत मागणे जाता सरिता फुटाडो जागो इकून वयच्या पासत आज मागोवंक सांगला लुईस डायस बऱ्या भलायके पासत दुबाय तावन मागोवंक सांगलेले आसा रोजलिन डिसिल्वा ह्या ते सवा सवे कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणे आमी बसयल्ले आसात तांकां सोम्या समोर दवरून तांच्या पासत आमी मागया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी उडास कडून मागता देवादीन प्रिसिल्ला डिसोजा देवादीन जोकिम सल्डाना आमेंबोळ देवादीन प्रिसिल्ला डिसोजा देवादीन मौरीस सांगतीस देवादीन बर्टी तावरो देवादीन जॉन तावरो 5.5 वर्साचो उडास कलातूर तावन डिसोजा आनी पेरेरा कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून आज मागणे जाता अनिता एलोशियस डिसोजा मागता आमी देवादीन आसेस डिसिल्वा देवादीन बॅप्टिस्ट मोंतेरो सुरतकाल 20 आनी 30 वर्साचो उडास आज आमी काडून मागता देवादीन जोसेफ बर्टी तावरो देवादीन फादर सायमन अंद्रादे देवादीन फौस्टीन डिसोजा शंकरपुरा देवादीन रिचर्ड डिसोजा देवादीन जुवाना आनी जोसेफ फेर्नांडीस तशेंच पुलगजात्म्याचो उडास करून आज मागणे जाता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या ते सभा सवय आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाश संचय फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश बाबार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोमेचे बेसांव भक्तीपणी आमी स्वीकार करया
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाव क्लॉड डिसोजा हांव मेलबर्न तावन आयलां. म्हाका येवंक मेन कारण कालें म्हळ्यार हांव कोवीड पिरियडांत तावन दैवीक रेती मंदिरांत तावन येवचे मीस सदांच पळयतालो. तेंच म्हाका ह्या वर्सा भोगलें हांवें खंडीत एक रेती एटेंड जायचें म्हणून. हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर म्हाका स्पश्ट जावन मेळ्ळें. तें जावन आसा किर्तन 37:4 सॉरी. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितालो. हालेलुया. म्हाका तेंचो उतर हांव सदांच म्हज्या मनांत हांव दवरतलो आनी हांव देवाक सदांच अर्गां दितालो. हांव सकाळी एक म्हजी अपेक्षा सकाळी तुमी दैवीक रेतीर मंदिरांत हांव प्रसार जावचे ते मीस पळया. ताज्यात हांव तुमकां खंडीत संतोष समाधान सदांच मेळटलें. आनी पावट आसल्यार म्हज्या बरींच तुमी हांगा येवन एक बरी रेतीर करा. देव तुमकां आशिर्वादांनी भरतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां बापा होगलाप जेसू जय जय मेलबॉर्न जावन क्लॉड आयला. तळये बेटान उल्हास येता का. गीत नंबर ये 59 ये 59. आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दळबाराच्या ल्हाना व्हड बावडा संगी वर्णिता तुका रायासर संवसाराच्या. उतर तुझे भक्तीन आयको उतरा सरकी जिंजिये पेले सेवेंत आमी आमकांच मोडू दी तूं आधार दृढ मो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मगाच्या भावानो भयणीनो, कोणाची सेवा करूंक तुम्ही खुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा. म्हणून जोशुआन इस्रायल परजेक इसारल्या वेळार तांची जाप आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची सेवा करतल्या आनी ताचें उतर आयकतल्या. ह्याच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. आमी सदांच आमच्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकून ताची सेवा करूंक फावो ही आमची काळजाची आशा जावन आसा. पूण आमच्या जिवितांत सबार पोटी आमकां विविध अडखळी येतात. खरेपणी खऱ्या काळजान खऱ्या मनान देवाची सेवा करच्याक ह्या संवसाराचे वस्तू संवसाराचे वडण्यो अभिलाशा आमकां खऱ्या मनान सोम्याची सेवा करचे तावन पयस व्हरतात. आज आमी ह्या खातीर मागासय सोम्या लागीं मुरी मायेन देवाचें उतर तुज्या काळजान जगोवन दवरून सदांच देवाक महिमा दिली. आज शेनवाराच्या दिसा तिका तुज्या कातवीन काळजाक आमी विशेश रितीन मान करता आसतना तिची मजत आमी मागया. मुरये माय बरी सदांच आमी खालती जावन विधेयी जावन सोम्याची सेवा करच्याक आज देवाचो आदार ह्या बलिदाना वेळार आमी जोडून घेवया. आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पातक आमचे वळखून बक्षाने मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बघेव सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर परमेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया. कनवळ्या बापा बगेव दांवकार मोरयेक जेजूच्या मायेक आमी आज भक्तीन वंदितांव. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकटांतली आमकां निवारे आनी तुजी सेवा आमी एका मनान आनी एका काळजान करून सदां शांतीत आमी जियेशें कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोशुआच्या पुस्तकांतलें वचप. जोशुआ सगळ्या लोकां लागीं म्हणालो, देखून आतां सर्वेस्पराक भिवून चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आनी सर्वेस्पराची सेवा करा. पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी खुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची. म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. लोकांनी जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोडना. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर हाडली आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड आजापां केल्ली. आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पैन करून गेल्ल्या त्या सर लोकांच्या देशांक ताणें आमची जतन घेतल्या. सर्वेस्परान ह्या सर लोकांक आनी आमच्या की पयलें ह्या देशांत वस्ती करून आसलेल्या अमोरितांकी भायर धांवडायल्या. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करता कित्याक तो आमचो देव. तेन्ना जोशुआन लोकांक म्हळें, तुमच्यान सर्वेस्पराची सेवा करूंक जायना कित्याक तो एक पवित्र देव. प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसीन येतलो देव तो. तुमचे गुन्यांव आनी तुमची पातकां तो बगसूचो ना. सर्वेस्पराक सांडून परका देवा फाटल्यान तुमी वेशात जाल्यार ताणें तुमकां हाचे आदीं बरें केलें जाल्यार तो तुमचेर केस्त धाडून तुमचो नाश करतलो. लोकांन जोशुआक जाप दिली, ना आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. जोशुआन तांकां म्हळें, सर्वेस्पराची सेवा करून तुमी निर्धार घेतला म्हूण तुमकां साक्षी तुमीच. तांणी जाप दिली, खरेंच आमी साक्षी. तर तुमचे मदें आसलेल्या परक्या देवांक पयस करा आनी तुमची काळजां सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक दिया. लोकांन जोशुआक जाप दिली, आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची सेवा करतल्या आनी ताचें उतार आयकतल्या. त्या दिसा जोशुआन लोकां पासत एक सल्लो केलो. ताणें शेकेमान लोकांक कायदे आनी नियमां दिले. जोशुआन ही सर उतरां देवाच्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरयली. ताणें एक व्हड फातर घेतलो आनी तो शेकेमान सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानार आसलेल्या सिंदूर रुखा पोंदा उबो केलो. जोशुआन सगळ्या लोकांक सांगलें, पळया वो फातर आमकां एक साक्षी. कित्याक सर्वेस्परान आमचे कडेन उलोवन सांगल्लीं ती उतरां ताणें आयकल्यान. तुमी तुमच्या देवाक तिरस्कार करशात जाल्यार तो तुमचे विरोध साक्ष दितलो. उपरांत जोशुआन लोकांक धाडलो की हर एकल्याक आपापल्या दायजाचे पैक. ह्या गडिता उपरांत नूनाचो पूत जोशुआ
सर्वेस्पराचो सेवक आपले 110 वर्सांचे प्रायेर मेलो. देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार. श्लोक सर्वेस्परा तुनसू मुजे दायज. सर्वेस्परा तुनसू मुजे दायज. सांबाळ धरतो म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेता. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तो म्हजो धनी आनी मुजे दायज आनी मुजे पिवाण पात्र, मुजे जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्परा तुनसू मुजे दायज. म्हाका भूत सांगतेल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचता. रातींचे पर्यान मुजे अंतस्कर म्हाका ती उगडासा घडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर मुजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा तुनसू मुजे दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. सर्वेस्परा तुनसू मुजे दायज. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राज्याचे गोट ल्हानांक तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरून मागचे खातीर लोकान तांकां जेजू सरशी हाडली. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेश्टायलें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात, कित्याक सर्गींचे राज तसल्यांचें सै. उपरांत तांचेर हात दवरून तो थंयसो फुडें गेलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभार्थेच्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो भावार्थांचो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक फावटी एक मनीस ताका दाक्तरा लागीं आपलो रिपोर्ट व्हरून गेलो. दाक्तरान रिपोर्ट पळोवन ताका सलाह दिवच्या खातीर सक्कड ताणें टेस्ट केल्ले. दाक्तरान ताचो रिपोर्ट पळयलो आनी समजलो दाक्तर की ह्या मनशाचे शुगर चड आसा, कोलेस्ट्रॉल चड आसा, मात्र न्ही ताचे लिवर, किडनी, हार्ट आनी इल्ले अस्कर जावन आसात. हें पळयलो दाक्तरान ताका सांगलें, the best thing that you can do is go on a diet, give up smoking and start exercising daily. बेस्ट तुवें कितें करियत गे म्हळ्यार तुका हांवें आतां वखो दिवच्या बदलाक हे 3 संगती करूंक सुरू कर. एक, तुज्या जेवणा खाणांत इल्लें मीठ सांबाळून एक डिसिप्लीन रितीन जेवण डायट करून सुरू कर. मात्र न्ही स्मोकिंग तूं करून आसाय तें कंप्लीट तूं रावय. आनी तिसरें, दिसपरते एक्सरसायज कर. हें आयकून तो मनीस दाक्तराक म्हणालो, डॉक्टर, आय डोंट डिजर्व द बेस्ट थिंग. वॉट इज द सेकंड बेस्ट आय कॅन डू? प्लीज टेल मी. म्हाका बेस्ट नाका, सेकंड बेस्ट कितें आसा जाल्यार सांग म्हणून दाक्तराक ताणें विनंती केली. म्हाकाच्या भाव भयणींनो, सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमकां कितें आमी नीज जावन करी जाय, बेस्ट कितें तें आमकां कळीत ना म्हूण आमकां कळीत आसा, पूण आमकां तें करूंक मोहन आसना. आमकां आमी संपूर्ण तरान त्या दिशेंत समर्पण करूंक, आमचे सक्कल काळीज मौन ताचेर दवरून मुखार वचूंक आमकां मौन आमी करिना. आनी हेच खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, जोशुआ इस्रायल प्रोजेक्ट सांगता, आज तुमच्या जिवितांत तुमी एक खरो निर्धार करूंक आसा. कोणाची तुमी सेवा करतल्या ते म्हणलें तुमी निर्धार करूंक आसा. त्या परकी देवाचे गी या तुमकां बसयल्या गांवाक व्हरून पावूंसो, गुलामपणांत हांव सुटका दिल्लो तो खरो नीज देव तुमच्या संगाता रावून तुमकां सोलून वचो, त्या देवाची तुमी सेवा करतल्यात हे तुमी आज निर्धार करा. हांव आनी म्हजें घराणें तर त्या देवाची सेवा करतले हांव म्हूण आपलो निर्धार तो लोकां मुखार दवरता.
थॉमस जॅफरसन नांवाचो बरयणार ताच्या बुकान बरयता, विजडम इज नोईंग what to do next. Skill is knowing how to do it. Virtue is doing it. आमकां जानवाय कितें आमी परतान मुखार करीत जाय म्हणल्यार आमकां आसा तर आमी सांगीत ती जानवाय जावन आसा. या कशें आमी तें करीत जाय म्हणून आमकां ताची माहेत ती आमी सवारपुटी जोडून घेता. पूण तो गूण शगूण वर्च्यू सवारपुटी आमकां आसना करच्या खातीर, कितें आमी करीत जाय आसलें तें करच्या खातीर. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, पयलीं आमच्या जिवितांत जागो दिवन ताचे तेय आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमच्या जिविताचो निर्धार जायचो. आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा, ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांचे जावन आसा सर्गीचे रावस. एक ल्हान भुरगें बरी आमी जेजू सरशी येता, ताका आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवन आमचें जिवीत मुंदर सुरू व्हरूंक येता. ही आमची आशा आमच्या जिवितांत सदांच सुफळ जावं दी म्हणून आज सोम्या लागीं आमी मागया. गीत नंबर C13, C13. तन आमचे उपसितां बापा, मन आमचे अर्पितां तुका, धन आमचे भेटयतां तुका, कान घे बापा. वायन बुंडो तुका भेटोसो, साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो, घे तू मोग आमच्या काळजासो, कान घे बापा. म्हज्या बाबा भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सत्य सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सोबे सर पुरवी दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. आमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमे आमच्या नक्क्या पयसिबेच्या आदाबा सर्वेस्पर म्हणून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उडास कडून तुका आमी हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सगळे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगिवो नित्य अवकारी मुरयेक आज आमी नमान करतना एका ताळ्यान तुका आमी वाकणता, वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससनी प्रकाश तिणे संवसाराक फंकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताजे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संवसार भला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी दाखवायन तुजे समोर आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्याचे सांग घेवन जेवणा बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो,
तुका दिन वाचून तो मोडलो, आपल्या आशिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक खराराचें हें रगत, पदकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सो घुट परगटुया, तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पावना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया, संवसाराच्या सोडवून दारा आमची सोडवण कर. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेंच आमी आतां करता. ताच्या मरणासोनी पुनर्जीवन पुनर्स उडास करून आमचे पासोत कुर्सार खिलायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणां तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लियाव सौदव आमच्या बगेवन बापाक, पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाक, हेरा समेस्तच्या गोवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परता. कश्टा दुखेक सांपडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान खामोनान सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. त्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दनबुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संगत जमलेला आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ जोजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मग असो एक मोठो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सकवेता. आमचे ते सर्ती आनी केस्ताडी नासाव, पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकेन वकास जावं.
पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ल्हान भुरग्यां बरी ताचे सरशी आमकां आपोवणे येवंक आपोवणे दिल्लो आमचे संगी रावून आमकां सदांच चलोवन वचचो तो देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी सम्या तुजे म्हजे येवचें म्हाका फावना म्हज्या उतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. गीत नंबर D21. ये मोजा काळजा जेजू सडबोंदारा ये मोजा काळजांत आनी भिडार थंयसरक जेजू सडबोंदारा ताणे लानवीक साकरणीचेर माया मोगाची दिश्ट घाली देखून प्रत्वेच्यो सौर समस्ती म्हाका म्हणटाल्यो सौभागी. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आज आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सर्वंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकवार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या सजिवान दिसान दीस अदीक भरोवन आमचे जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आज शनिवाराचो दीस मोगाच्या भाव भयणीनो आज एकादशीच्या रितेरेक आमी सगळीं सांगाता मेळया सम्याक आमी हरसिया वाखानिया आनी प्रत्येक जावन आमकां स्वतंत्र राष्ट्र फाव केल्या पासून सम्याक आमी दिनवासिया सांगाता मेळोवन आज ह्या रितेरेंत आमी भाग घेवया. तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस हांव मागता. मन गीत नंबर E14. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावुरता आयला आता मोजेत या उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तूं मुझे जीवी तूं जीवनपण तुजे थंय सोमिया हांव संपून तूं मुझे सर्व तूं मुझे सर कर मुझे काळीस तुजें कर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावुरता आयला आता मुझे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुसप्रांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.